माननीय सभापती गोंय राज्याचे आमच्या संकल्पनेंतल्यान साकारलेली ही योजना श्रमधाम. या श्रमधाम अंतर्गत हे आयज आमी हांगे मतदारसंघातलें पयलें घर हे मळकणे भागात घेतले कडेन आसा. अत्यंत ह्या मळकणेच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन हांव तेंचो ऋणी आसा. माननीय सभापती त्याच बरोबर आमचे गोंय राज्य मंत्री सोशल वेलफेअर श्री सुभाष फळदेसाय आनी आमचे लाडके आमदार तेंची दोगांचे हांव अत्यंत आभारी आसा. चड करून रमेश भाईचे की तेणें ही आमकां लागू करून दिली, जेणे ते आतां सगळें सांगले कडेन आसा. आनी तेंच्या माध्यमांतल्यान काणकोणसून आयज सादारण 40 लोक येवन आनी आमचे तुमचे सहभाग हे सगळे कार्यकर्ते भारतीय जनता पक्षाचे त्याच बरोबर तेजे घरांतले शेजारी तेंचे कुटुंबीक जेणे हांगा ह्या कामाक हातभार लायलो आनी निराधार अशें आमचे फोंडूक हें घर उबारपाक एक संदी आमकां दिली. त्याच बरोबर हांव चडांत चड तेंचे मनाकाळांतल्यान आभार करता. जितले शब्द उलयचे शब्द कमी पडटले, तेंचे कौतुक जितले करचे तितले कमी आसा. कारण सामके आमी फक्त तेजे कडेन एक प्रस्ताव दवरलो आनी त्या प्रस्तावा कडेन मंजुरी दिवन आयज ह्या घराचे फावंडेशन सुरवात जाल्ले कडेन आसा. म्हाजे बरोबर म्हाजी सगळे पंचायत वांगडी माजी पंचायत वांगडी सगळे हांगा मोठी नेटान काम करतात. कसल्याच अपेक्षा कसले तेजे बाळगी नासतना आपले घरशें करून काम करतात आनी अशीच भावना सगळ्यां मदीं निर्माण जावची आनी फुडें काम करपाचें आमकां एक चालना मेळची. रमेश जावडेकराचें हांव खूब जितले नांव घेवचें तितले कमी आसा, जेणे करून आमकां अशी फुडें काम करपाची संदी तेणें दिली आनी ह्या घरांत काम करपाक आयज वयर काडपाक एक